आमच्या आसनो एक खाजन उदक भरलां हांगसर आनी आमचें सगळें शेत गेलां वसानो गेलो सगळो तशें आमचे बांयन सगळ्यो पिड्यार जाल्यात आनी उदक सगळें खारें जालां लोकांक आतां खूब त्रास जाले. सो म्हाका एक उमेद आसली हे वर्साक इल्ले वारवे लायतलो म्हणून आनी हांवें ते थोडे रोंपे कोण दिता आनी ते हाडले आनी उमेदीक लायले. पूण आमच्या लागींच हांगा एक मानूस आहा कुशान म्हणटा तिका आनी ती तेजी दारां फुटोवन उदक बी भितर येयले आनी ह्या वर्साक हांवें वसाणे बी मारलेले ते सगळे पिड्यार जाले कित्याक खारसाणीचे उदीक येवन सगळे मेले. जाय जाल्यार दाखोव येता हांगा सगळ्याक सायडीच्या आनी तो हांवें लायले ते लायले वारवे पूण आमच्या सायडीक नेबरांनी लायले एक 2-3 बायलांनी कोणें आनी तेंचे पासून कांयच ना सगळे बियां कितें मिरसांगो आहल्यो तितल्योय मेल्यो. आमी हे शेत करताली न्हू हळसाणो घातलो तो शेत घातलो तितलोय गेलो दारां सारकीच ना ती 2 वर्सां जाली दारांक आमच्या लुकसाण जाता आमकां कांयच ना पावसानूय जाता आनी गिमानूय जाता. हळसाणो घातलोच सगळो हें जाता. आतां आमी कितें करपाचें शेतकऱ्यांनी करा म्हणटा शेतां पडींगय ठेवू नाका म्हणटा मागीर आमी करता करून इतकी लुकसाण जाता मनाय घालून कामेऱ्या घालून घातलेलो हळसाणो तरी जायना घालचे खावच्या वखदार आमकां कांय मेळना. मानस आमची ही गेल्या जाल्यार आनी दारां गेल्या आनी उदक सगळें भितर आयलें. मानस आमकां न्हंय घडची पडटली पूण सगळीं शेतां पयलीं सगळीं गेलीं. हांवें फर्स्ट टायम हें आख्खें शेतांक हें सगळें हें हाडलें हांवें JCB घालून हें सगळें शेत आख्खें नितळ केल्लें आनी आतां वसानो घाल्लो हांगसर शेतूय केल्लें आनी आतां वसानो घाल्लो गेलें हें सगळें. ते सरकारान कितें करूंक जाय न्हू दारांचे आमचे मानशेचे मानशेक लागून जाता मानशेक लागूनच जाता न्हू आनी कितें मानस सारकी ना न्हू ती. आनी आतां उदक वास येता ह्या उदकाक आनी घराक तेकान आमकां उदक दिलें आतां वास न्हू घराक ह्यो सगळ्यो जारी आमच्या घरान येतात तेकोन बांयक पावून उदीक खावपाक ना आमकां. आतां नळ काय सदीत नासता नळाची पायपां केन्ना केन्ना मोडटात नळ काय मेळटा आतां खारें उदीक भरलां बांय भरल्या सारकी. सो हांव शेतकाराला मागता की जाता तितल्यो मानसो कोणाच्यो जाय आमच्यो जावं आनी कोणाच्यो कोण जे वारवें करता आनी पोट चलयता तेजेर तांच्यांनी कितें तरी उपाय काडचो इतलेंच म्हजें म्हणणें. आनी जाता तितले इतले बेगीनच जर करीत जाल्यार बरें आसतलें नाजाल्यार आमच्यो बांयो ज्यो उदक आमी
वारव्याक घालता त्यो सगळ्यो सॉल्टी वॉटर येवन खारें उदक येवन सगळे पिड्यार जातले. शेत सगळें गेलां न्ही आमचें ती तोय सगळा खुरीस सापयता जाल्यार 15 दीस जाले आतां बुडोवन रावला आनी वसाणो जाल्लो हे दवरलो कुसून गेलो ओके. आनी कांय उरोंक ना. ते कारण कितें आतां? कारण आतां ती माणूस दारांक हिंग जाल्या न्ही मळल्यान न्ही ओके. दारांक मळल्यान कांय ना आतां हें करूंक ना कमिटी अजून करूंक ना. आता फुडें कितें जातलें? फुडें कितें जातलें? आतां बांय बी बांय दोरी हाका दुर्गाक तेंकलेलें उदक न्ही तें बांय आमचें उदक येना बरें लागना आतां. हय आतां वसाणो गेलो सगलो आख्खें शेत गेलें. आदी हांगर वारी बी भरपूर करता. होय आतां करिना. जाल्यार फुडल्या वर्साक हे खारसाणीचें उदक तर येयल्यार आमकां ते खाराज गो आनी कहले खारसाणीन जाता पळय तसलें शेत करचें पडटलें. इतलेंच हांव शेतकारांक मागतां की तेंच्यांनी जाता तितलो उपाय बेगीन घेवचो. सगळीच दारां मोडली. एकदां ते MLAन एक दार लायल्ले तेच आहा आनी बाकी सगळीं मोडान गेली दारां. आनी एके वाटेन आमकां गव्हर्मेंट म्हणटा शेतां करा पूण असलें तर जालें जाल्यार आमकां आनी कांय उमेद आसची ना कितेंच करपाक. म्हजे उमेदीक हांवें केल्लें पूण म्हजें मातशें शेत वयर उरोवन थोडे रोंपे म्हजे आनी उदक हांगा खारसाणीचें चड पावूंक ना देखून हें म्हजें वारवें उरलें. नाजाल्यार हें वचपाचें कित्याक म्हजे उमेदीक केल्लें हांवें हाडले रोंपे लायले आनी ल्हान पडले म्हणटच ओके म्हणजे म्हाका सॅटिस्फॅक्शन मेवलें म्हणून हांवें लायले ते. ओके. दुसऱ्याच्या शेताचे सगळे पिड्यार जाला. बारीक तर अशें गुणायल्यार असो मोबायल पयशे जाल्यार सगळे वसाणे मेल्ले आसा.